पहिलीच फावट निवड जाता कितें म्हणटा? सगळ्यांक नमस्कार. आज माझी फर्स्ट टाइम अनअपोज हांव सरपंच म्हणून निवडून आयलो. सो हांव सगळ्या माझ्या पंच वांगड्यांक तशें आमचे डेप्युटी सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. तशें आमचे सपोर्टर आसले तांकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. कारण आयज हांव जसो अनअपोज म्हणून निवडून माझ्या वॉर्डानूय येयल्लो, त्या वॉर्डाच्या माझ्या सपोर्टरांक, माझ्या वोटरांक, माझ्या ग्रामस्थांक हांव थँक्यू म्हणटा. कारण तेंच्या लागून आयज हांगा आसा. आनी तेंचे आतां फुडले कितें जी कामां आसतली ती आमी फुडें घेवन वयतली. आमचे पंच वांगडी आसा, आमचे तशें आमचे कर्मचारी आसा, ते तांकां घेवन आमी हे कामां फुडें सगळीं फुडें व्हरतले. तशें आमचे भाई आमकां बऱ्या तरेन सपोर्ट करता. जायत तेन्ना आमी तांकां कितें आसलें आमचे डेव्हलपमेंटाचे कामां थंय आमी घेवन वयता. तेन्ना आमकां भाई केन्नाच ना म्हणिना. जेन्ना केन्ना गेलो ओके तुजें काम करया म्हणटाले आनी करया म्हणून ते काम करतात. आयज चांदेलची स्मशानभूमी जावं, तेंचे पेवर्स जावं, तेंचो रोड जावं, तेंचो खूब रोडाचो प्रॉब्लम आसलो तो तेणी भाई आमचे सॉल्व करून दिले. ताका लागून ताका एक क्लॅप जावपाचें. आनी आमकां तो डेलीच आमच्या कामांक आमी कितें घेवन गेले काय आमकां तो फुडें सरून आमचें काम करता. ताका लागून भाईक बी आमी आयज धन्यवाद म्हणटा. कित्याक भाई आमकां जायत तेन्ना सपोर्ट करता. तशें तेंची टीम आसा ती आमकां सपोर्ट करता. आनी आमी आमचे आतां आयज फुडें काम आहा ते म्हाज्या पंच वांगड्यांक घेवन हांव बऱ्या तरेन चलयतलो. आनी तशेंच आमचे लोकांकूय मागता की तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट दिवपाचो. कारण बारीक बारीक कामां आहा ही लोकांच्या सपोर्टानूच जावं शकता. सो त्या खातीर हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा म्हाका आयज ह्या पदाचेर बसयलो म्हणून. सगळ्यांचे हांव आयज धन्यवाद करता. आयज आमच्या चांदेल गांवची आमची पंचायत जी आयज बिनविरुद्ध आयज हांगासर निवडून दिल्ले आसा. आनी आमचो प्रजय तो बऱ्यान बरो धडाडीचो यंग यूथ आयज तो सरपंच जाल्लो आसा. तशेंच आयज तेंचे तिगूय सपोर्टर आयज म्हाका दिसता एक मेंबर ना ते अशें आसता कितें आपल्या कर्मांनीच मारतात तसली म्हण आहा ती. ताका लागून जे आयज हांगासर जे चांदेल गांवांत जी आयज कामां खुबशीं कामां आयज केल्ली आसा चांदेल गांवांत, त्या लोकांक खबर आहा. लोकांक सांगपाची गरज ना तोंडान, लोकांक दिसता, ते लोक पळयतात. ताका लागून आयज लोकांक खबर आहा जे आयज उदकाचेर येदो व्हडलो चांदेला प्लांट आसा तो आयज आख्ख्या पेडण्यांक लागून तो चांदेला प्लांट आसा आनी तो आयज सगळ्या लोकांक उदकाचे प्रॉब्लम हे सॉल्व जाल्ले आसा. तशेंच चांदेला भितरले रोड आसा ते सगळे हॉटमिक्सूय रोड जाल्ले आसा. तशेंच लोकांचे खंयचे देवळाचे जे पेवर्स आनी बाकीच्यो गोश्टी खुबश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. आनी प्लांटारूय आयज आमचे चांदेलचे लोक कामांकूय हांगासर लायिल्ले आसा. तशें खुबशीं कामां हांगासर चांदेल गांवांत हांवें केल्लीं आसा. तशें लोक उलयता ते हेजेर वाऱ्यार उलयतात, पण हांव स्वता करून दाखयता ते लोकांक खबर आसा. ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदता जी आयज आतां हेज्या फुडें कामां आसा ती हो यूथ आसा. म्हाका खूब लायक अशें यूथ फुडें सरून जी कामां करता पळय ताका युथाक चडशें नॉलेज आतां खूब युथांची नॉलेज घेवन आमी डिवेलप करपाचे असो विचार आसा. ताका लागून यूथ जे पयलीं पॉलिटिक्स घडटाले ते सगळ्यान नेगेटीव हांगासर पेडण्यान घडटाले. आतां सगळे पॉझिटीव पॉलिटिक्स चलता. कित्याक लोक आदी नेगेटीव हे करून आयज हांगासर सदांच पेडणेकार हे फाटीं उरलेले आसा. आतां हे फाटीं कोणूच उरलेले ना, आतां सगळे फुडें येयल्ले आसा. कित्याक तुमकां खबर आहा बरे बरे प्रकल्प आयज आमच्या हांव जेन्ना येयलो तेन्नाच तेजी ते इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. जे आयज आमचो मोपा एअरपोर्ट, तशेंच आयज आयुश हॉस्पिटल, अशें आमी सगळ्या हितून बरे बरे लोकांक आमी आमच्या भुरग्यांक युथांक आमी कामां दिल्लीं आसा. लोक म्हणटात खूब कितें कामां ना म्हणून, पूण स्वता हें पळयल्लें आसा, रिकॉर्ड पळयल्लो आसा तो. कित्याक लोक आमचे सगळे यूथ आसा ते ह्यासर कामां करतात. तशेंच आमच्या आयुश्यानूय बी ह्यासरूय बी आमचे कामां करतात. तशेंच बाकीचे गोश्टी खुबश्यो बऱ्यान बरें हें करता हांव. आतां थोड्या दिसांनी आतां चांदेलचो जो कितलीं वर्सांच जाली चांदेलचो जो ब्रीज आहा तो ब्रीज जायनासलो, कितलीं वर्सांच जाली. हेच्या पयलीं कित्याक जावना तर तो आतां ह्या दोन नेक्स्ट मंथाक तेजे फावंडेशन स्टोन जावपाचो आसा. अशीं कामां आसता म्हाजी जे हांव उलोवन दाखयना, करून दाखयता. ताका लागून हांव अशींच कामां करून दाखयतलो जे आयज खुबशे आयज आमच्या पेडण्यानूय आयज आमचे खुबशीं कामां आमच्या मुन्सिपाल्टीनूय बी जाता. तर लोक अशें कितेंय उलयतात, अफवा करतात, तेन्ना लोकांक खबर आहा अफवा कोण खरो आनी कोण फोटींग ते. ताका जेन्ना आयज मुन्सिपाल्टीन आयज बरे प्रकल्प जातात. जे आयज मुन्सिपाल्टी जी आयज आमची कितलीं वर्सांच जाली मुन्सिपाल्टी आमची न्यू आयज बांदतात ती आतां इतले फास्ट आतां तें इनॉग्रेशनूय जातलें. जे टावन हॉलूय म्हणून कितलीं वर्सांच जाली ती फायल हांगासर रखडलेली आहा. ते टावन हॉलाचेंय काम आतां स्टार्ट जातलें. तशें एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग
ह्या ती आमच्या ती लोकांनी पयलीं पळोवन घेवचें जाणून घेवचें बेश्टें तोंडा म्हणून उलोवचें न्हू ताका लागून जे पळय आयज कोण उलयतात तांकां म्हाका दिसता चडशी पेडण्याची खबर आसची ना मडगांवां कितें घडपाचें आहा मडगांव कितें घडटा पळय तें खबर आहा पेडण्यान कितें घडटा तें हांव पेडण्यान रावन आयज हांगासर डिवलप करता हांव भायर रावन डिवलप करिना एक मडगांवसून येवन हांगासर एक दिसभर हांगा रावतात आनी रातचे वचून मडगांव रावतात ताका डिवलप म्हणना तें डिवलप करूंक केन्नाच पावचें ना पेडण्यान ताका लागून म्हाजें डिवलप अशें आसता कितें हांवें जेन्ना इलेक्शन येयल्लें त्या इलेक्शना टायमा पयलीं 2.5 वर्सां हांवें म्हाजें स्वताचें घर हांगासर बांदून हांवें डिवलप करतलो आनी पेडणेकारांक करून दाखयतलो म्हणून आयज हांव पेडण्यान आसा आनी पेडण्यान हांवें दाखयल्लें आसा आनी म्हाजी अशी तडमड सदांच चालू आसतली डिवलपाक लागून आनी युथाक लागून हांव युथाक घेवन सदांच फुडें आसतलो आनी युथाचे विचार घेवन हांव फुडें वयतलो जाता तितलें डिवलप करून दाखयतलो तशीच आयज एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग जी आयज आसा ती आमच्या गव्हर्मेंटाच्या हेतून प्रायमिस तेतून जातली ती बिल्डींग. बाई पेडणे तालुक्यात सध्या 20 पंचायती आसा आणि तलाठी काहीतरी आटूत आसा त्यामुळे काही पंचायतीन तलाठी 8 दिसांनी एकदा येता तेचेर काय सरकार ऑलरेडी हे दिल्ले आसा आमकां तलाठी एटलीस्ट विकाक 3 फावटी तरी आमकां येवचें म्हणून ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आसा विधानसभेन तुमी प्रश्न हे करतले विशय आमकां तलाट्यांचो येस थँक्यू ओके